आणि स्मार्ट मिटर हितून पयलीं म्हणजे म्हाका अशें दिसता ते स्मार्ट न्हू वाट लायणारे मिटर अशें आसतले लोकां खातीर तरी. खंयच्याच दिशेन सरकार दारी अशें दिसत ना. दारी वयतात ते कितें GST हायक केलो, सिलिंडर प्रायस वाडयलो, इन्फ्लेशन आनीक रेट वाडले, सगळे म्हारगाई वाडली, इलेक्ट्रिसिटीचे प्रायस वाडले. हे सांगपाक म्हाका दिसता ते घरोघर भोगत आसा. सरकार आमच्या दारी म्हणून एकूय आयज इशू सरकार जे सर्वसामान्य लोकांचे इशू आसा ते घेयनात. सरकार तुमच्या दारी म्हणटात ते फक्त आपले प्रमोशन आनी वोट बँक आपली वाडोवपाक, नाल्यार वोट्स मागपाक फक्त तुमकां ते दारी दिसता. लोकांचेर म्हणजे त्राण आनी स्ट्रेस घालतात तेन्ना तेंच्यांनी खरेंच ब्रेक घेवपाची गरज आसा. म्हाका CMाकूय सांगचें कशें दिसता की तुमी 2 वर्सां न्हू एक बरो ब्रेक घेया, आपली खुर्ची सोडा आनी बरे 4 वर्सां आनीक स्टडी करा. आनी मॅडम येवकार तुमकां, तुमी काँग्रेस महिला प्रेसिडेंट गोंयची आणि गोंयान सध्या एक मोठो विशय गाजता तो म्हटल्यार इलेक्ट्रिसिटी स्मार्ट मिटर. सरकारान जे मंत्री आसा तेणी भरपूर स्टडी केलेली आसा ती 2 वर्सांची. तर हेजेर तुमचें कितें मत आसा? नमस्कार. पयलीं म्हणजे ह्यो आमचो मुद्दो अबावट इलेक्ट्रिसिटी प्रायस हायक स्मार्ट मिटर आमच्या लिडरांनी घेतलेलो आसा. आमचो प्रोटेस्टूय जाल्लो आसा ह्या मुद्द्याचेर. पण जशें तुमी म्हटलें, सरकारान जे बसलेले मंत्री आसा ते म्हणटा तेंच्यांनी 2 वर्सां स्टडी केल्ली आसा. आनी स्मार्ट मिटर हितून पयलीं म्हणजे म्हाका अशें दिसता ते स्मार्ट न्हू वाट लायणारे मिटर अशें आसतले लोकां खातीर तरी. सर्वसामान्य जनता आसा ऑलरेडी तांकां आपल्या डे टू डे लायफान अनएम्प्लॉयमेंट, म्हारगाई, ही इतली इन्फ्लेशन वाडला तितून त्रस्त आसा आनी सगळे लोकांक त्रास जायत आसा. त्या टायमार हे जे स्मार्ट मिटर असली व्हडली व्हडली नांवां पळय हे सरकार दिता ते म्हाका दिसता फक्त एक जुमला आसा. आनी इलेक्शनाच्या टायमाचेरूच लोकांक पिशान काडपाक ते व्हडली व्हडली नांवां यूज करून अशें कसली तरी स्कीम काडटात. स्मार्ट मिटर म्हणून सांगता. तशेंच आमी पयल्ले आसा स्मार्ट नांव जें आसता तितून कसलीच स्मार्टनस आसा अशी म्हाका दिसना. स्मार्ट सिटी आमी आयकलें, तितून स्मार्ट सिटी कितली स्मार्ट जाली ती खबर आसा. आतां हे स्मार्ट मिटर हेजी खरीच गरज आसा हे पयलीं म्हाका सरकाराक आनी ते मंत्रीक प्रश्न विचारचो असो दिसता. आमचे ऑलरेडी एक्झिस्टींग मिटर आसा तितून खुबशे लोकांनी आतां म्हापशांनूच खुबशा लोकांनी नवीन मिटर्स घालूंक जाय म्हणून नवीन मिटर्स घातले अपग्रेडेड. ते आसतना सगळो खर्च जावन परत एकदां हे स्मार्ट मिटराची कित्याक गरज? हेजेर स्मार्ट मिटर एक सेंट्रलायज सिस्टमान केल्ले आसा. तितून अशेंय कळून येता की तेंचेर प्रीपेड सिस्टमान तेजे पेमेंट्स आसतल्यो. सो जेन्ना हांगा गोंयान आयज आमी पळयले जशे इश्यूज आसा, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, लोकां कडेन जॉबूच ना, धंदो करणारो मनीस आपल्याक पयशे येता तेन्नाच आपले एक्सपेन्सीस ही टेक्स केअर ऑफ. तेन्ना अशें आसतना स्मार्ट मिटरान खरेंच लोकांक जर तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे जर 24 तासांनी तेंच्यांनी बील जनरेट जाता ते दिसा पे करूंक ना जाल्यार सगळ्यांक लायट बंद करतली. सो जेन्ना अशें आसतना लोकांचे हांगा गोंयान जे सिच्युएशन पळोवन तशें ह्या स्मार्ट मिटरांची खरेंच गरज ना. म्हाका जाल्यार दिसता ह्यो एक मोठो जुमला आसा. इलेक्शन आयले काय अशें कितें तरी हे नवीन टर्म काडटात व्हडले स्मार्ट दिसपा खातीर. पण सरकाराक दिसता की लोक पिशे आसा पण लोकांक सुद्दां कळयलें आसा की हो स्मार्ट मिटर हे फक्त तेंचे कमिशन, डिपार्टमेंटाक कमिशनां वयपाक आनी तेंचे जुमला आसा मोठो. कसले तितून कितेंच स्मार्टनस ना. हांवें पयलें आतां रिसंटली इवन मंत्री आसा ढवळीकर तेंच्यांनी सांगलें तुमी म्हटल्या प्रमाणे की 2 वर्सां बरी स्टडी केली. म्हाका दिसता तेंच्यांनी 2 वर्सां स्टडी केला पळय, ब्रेक घेवचो. जशी तेंची कामां जायना हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी हायक ह्यो अनावन्स केलो पयलीं की हायक आसा म्हणून इलेक्ट्रिसिटी फेर रातचे जर सांजचे 5 ते रातचे 9 ते सांजचे सकाळचे 5 पर्यंत जर लायटीचें कनेक्शन यूज केल्यार बील 20% हायक जातले. असले जेन्ना ते लोकांचेर म्हणजे त्राण आनी स्ट्रेस घालतात तेन्ना तेंच्यांनी खरेंच ब्रेक घेवपाची गरज आसा. म्हाका CMाकूय सांगचें कशें दिसता की तुमी 2 वर्सां न्हू एक बरो ब्रेक घेया, आपली खुर्ची सोडा
आनी बरे 4 वर्सां आनीक स्टडी करा आनी लोकांक जे हिता खातीर लोकांच्या हिता खातीर जे डिसिजनां आसतले तसले डिसिजनां तुमी हाडचे पडटले. नाल्यार तुमी आतां खरेंच ब्रेक घेवपाची गरज आसा. जेंच्यांनी स्टडी करून जर असले हायक करतात इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, लोकांचेर जर इतलो स्ट्रेस घालता, लोक कशे सर्वसामान्य नागरीक आयज जेची पगारूच आसता डे टू डे बेसीस एक 5,000 10,000 पगाराच्या मनशान कशें हें बेर करप. इतलो जो तेंचेर इन्फ्लेशनाचो आतां ताण येयल्लो आसा, लोकांनी कशें बेर करप. म्हाका दिसता तुमी खरेंच ब्रेक घेया आनी स्टडीच करत बसा. तेंच तुमचें केल्यार बरें जातलें. लोकांक एटलीस्ट हे त्रास तरी जावचे ना. सेकंडली, सगळे कडेन हांगा आमी आतां पयले दिवाळीचो उत्सव म्हणून दिपोत्सव सरकारान मोठ्या धूमधामान जे इव्हेंट करपाक सरकार एक्सपर्ट आसा, तेंच्यांनी सगळी कडेन सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी दिपोत्सव म्हणून केल्ले व्हडले व्हडले बॅनर घालून. पण लोकांक हांगा डे टू डे महिलाक जे त्रास जावपाचे आसा, हे जे स्मार्ट मिटर घालतले आनी जे इलेक्ट्रिसिटी हायक करून डे टू डे त्रास जर लायटीची कनेक्शनां महिलां खातीर बंद जाली जाल्यार तितून आमी पळयतले की फक्त काळोख ह्यो उत्सव नाल्यार अंधकाराचो उत्सव लोकांनी साजरो करचो पडटलो. व्हडले व्हडले इव्हेंट आनी सरकारान बसलेल्यांनी करप दिपोत्सव आनी बाकीच्या सगळ्या सर्वसामान्य लोकांक एकदम अंधकारान धुकलून दिवप आनी काळोख उत्सव करा अशें म्हणून सांगपाचें पडटा अशें दिसता म्हाका. आतां बेस्ट जातलें दवळीकरांक आनी हे जे मंत्री आसा करंटली तांकां कसलेंच काम जमना. व्हडले यू टर्न मास्टर म्हणून तेंचें नांव पडलेलें आसा. पयलीं सांगलें 20% हायक, मागीर काँग्रेस पार्टीन जेन्ना व्हडलो प्रोटेस्ट घेतलो तेन्ना सांगलें ना हें फक्त इंडस्ट्रियल लोकां खातीर. आपुणूच स्टेटमेंट केल्ली ते परत यू टर्न मारतात. सो तेंच्यांनी आतां म्हाका खबर आसा मिडियाक सुद्दां म्हटलें स्टडी करा स्टडी करा. तेंची स्वताची कसलीच स्टडी ह्या डिपार्टमेंटान कसलीच स्टडी केल्लेली ना आनी ह्या मुद्द्याचेरूय तेंची कसलीच स्टडी ना. कमिशन खावपा खातीर हे स्मार्ट मिटर लायतले आनी लोकांक खातीर न्हू. माझा एकूच प्रश्न हा मॅडम सरकार सगळेच म्हणटा की सरकार तुज्या दारी, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? हांवें आतां इतले इश्यूज आमी आयज हांगा म्हापशाचे इश्यू घेवपाक येयल्ले. खंयच्याच दिशेन सरकार दारी अशें दिसत ना. दारी वयतात ते कितें GST हायक केलो, सिलिंडर प्रायस वाडयलो, इन्फ्लेशन आनीक हे रेट वाडले, सगळे म्हारगाई वाडली, इलेक्ट्रिसिटीचे प्रायस वाडले. हे सांगपाक म्हाका दिसता ते घरोघर भोंवत आसा. सरकार आमच्या दारी म्हणून एकूय आयज इश्यू सरकार जे सर्वसामान्य लोकांचे इश्यू आसा ते घेयनात. सरकार तुमच्या दारी म्हणटात ते फक्त आपले प्रमोशन आनी वोट बँक आपली वाडोवपाक नाल्यार वोट्स मागपाक फक्त तुमकां ते दारी दिसता. ह्या इतल्याय वर्सांनी तुमकां नेक्स्ट आतां सरकार तुमच्या दारी दिसतले फक्त वोट मागपाक. नाल्यार खंयच्याच बाबतीन तुमी क्रायम पळया, तुमी आयजचे इन्फ्लेशन पळया, तुमी GSTचो जो लूट उत्सव केल्लो आसा तो पळया, तुमी लायटीची बिलां सगळी वाडलेली आसा ती पळया, उदकाचे इश्यू पळया लोकांचे आनी सगळी कडेन घाण, अनहायजीन, क्लेनलीनस ना हें पळया. खंय तरी तुमकां दिसता की सरकार घरां लोकांच्या घरांनी पावता नाल्यार सरकार लोकांच्या दारी पावता हे मुद्दे रिजॉल्व करपाक जाल्यार कळटलें. अनएम्प्लॉयमेंट हायस्ट गोंयान, वन ऑफ द टॉप मोस्ट आयज इन अनएम्प्लॉयमेंट आनी क्रायम रेट. खंय आसा सरकार? येल्ल्या दिसा आमकां मिस्टिरियस तरेन मडी हांगा थंय मळत आसा. कितें केलां सरकारान तेच्या बद्दल? खंय आसा सरकार लोकांच्या दारान तें म्हणटा हांव. दारान वचत जाल्यार तांकां कळटलें उदक ना, एका घरांनी उदक ना, लायट ना, क्लेनलीनस ना आनी जॉबूय ना त्या घरांनी. सो ज्या घरांनी सरकारान वचूंक जाय खरेंच आनी पळोवंक जाय, गांवांनी वचून एक्चुअल दारी वचून पळोवंक जाय. बेश्टे व्हडले कोट घालून सरकार तुमच्या दारी म्हणून हे फक्त ऑडिटोरियमान बसून इव्हेंट्स करता. आतां म्हाजें घर म्हणून सगळ्या हॉलांनी बसून इव्हेंट्स करता आनी फॉर्म वाडटा. पण कशेंच म्हाजें घर आसा ती घरां सारकी दवरपाक सरकाराचें कांय प्रोविजन ना. थँक्यू. थँक्यू.